द लॉर्ड. हालेलुया. देवाक जावं महिमा, जेजू क्रिस्ताक जावं महिमा, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ್ಯಾಗ ಜಾವ ಮಹಿಮಾ. ಪ್ರೇಷಿತರ ಕಾರ್ಯಕಲಾಪಗಳು ಅಧ್ಯಾಯ 4 ವಾಕ್ಯ 12. ಈ ಮಾನವ ಕುಲಕ್ಕೆ ಯೇಸು ನಾಮದಿಂದಲ್ಲದೆ ಬೇರೆ ಯಾವ ನಾಮದಿಂದಲೂ ಸಂರಕ್ಷಣೆ ಇಲ್ಲ. हशंताने कुशीवेली बागवाजैमन ह्या नावाक हर एक दिंबी सर्गी संवसारी आनी पाताळी आनी परगटी जैमन देवा बापाचे महिमेक जेजूसू क्रिस्त म्हूण सुमी वय ह्या नांवा मुखार म्हजो मान बगोवन देवाच्या उतराची सुरवात हांव करनासा. सुमार जाणांचे आमच्यो सुमार वस्ती रेतिऱ्यो जाल्यात आनी रेतिऱ्यो जाल्यात, पूण सुरवेर आमी हांगा आयिल्ल्या वेळार आमी देवाचें उतर आयकतले पूण आमकां कांय समजनातलें. कितलेशे पटी आमी डेलिव्हरन्स केला, कितलेशे पटी आमी इनर हिलींग केला आनी कितले पटी आमी करतल्या, हर एक पटी कुशे मनान आमी करतल्या. पूण हांगा तावन भायर येताना आमच्या मतीन कितेंच उरानातलें. ह्या सुमार जाणांनी सांगचें आमी आयकलां. हांव सुमार पटी पवित्र पुस्तक वाचतां, सुमार वेळ वाचतां, अर्दो घंटो वाचतां, 1 घंटो वाचतां, पूण कितेंच म्हज्या मतीक वचना म्हणून. ह्या हांव विनवण्याच्या मागण्याक येताना सुमार जाणां दनपार जेवणाच्या वेळार अशें सांगतलीं आमच्या पासत मागा म्हणून. आतां खंयच्या गरजे पासत मागचें म्हणून तांच्या लागीं विचारतना सडावत सांगचें जालें आमी हांगा उतार आयकता बसून, पूण कितेंच मोतीक वचना. ह्या आयकतना बरें समजता, पूण भायर वेताना एक उतर तकल्यांत आसना, खंय वेता कळना. ह्या कोणी आमचे लागीं उलयतात, संवसारांत आसले आमचे लागीं उलयतना तांकां सारके रितीन जाप दिवंक आमकां कळना. सो असल्या संगती विशयान आमकां सडावत आयकूंक मेळटलें. आतां म्हज्या विशयान सांगचें जाल्यार संवसारांत आसतना आमी एक रीत, पूण हांगा आयल्या उपरांत सुमार वस्ती रेतिऱ्यो केल्या उपरांत देवाचें उतर आमी आयकतलीं, पूण हांगा तावन भायर गेल्या उपरांत देवाचें उतर म्हज्या तकल्यांत कांयच उरनातलें. आनी कितें अशें जातलें? सुमार जाणांक हे सवाल आसा. आनी सुमार 2-3 हप्त्या पयलें आमी एका देवाच्या सेवकाची शिकवण आमी आयकल्या. ताजे लागीं एकल्या मनशान अशें सांगलें, हांव इतलें देवाचें उतर वाचतां, सदां दीस हांव वाचतां, मागणें करतां, पूण म्हाका कांय समजना आनी म्हज्या तकल्यान कांय उरना, तर आतां कितें? म्हाका ससनाचें जिवीत नांगी म्हणून. आनी ह्या सुमार संगती विशयान आमकां देवाचें उतर वाचतना आमकां समजना जाल्यार अशें आमच्या मतीक चिंताप दोसता. आनी हें खाली आमचें थंय मात्र दोसचें आसलें गी ना, हें जेजूच्या शिसांतय अशें घडलां. आमी पळोवंक गेल्यार जेजून ताच्या 30 वर्सांच्या प्रायतावन सुवार्थ परगट करूंक सुरू केली. आनी अशें परगट करतना ताणें तांकां जाय जाल्ल्यांक 12 जाणांक ताजे सांगत रावंक वेंचून काडलें. आनी ह्या 12 जाणां विशयांतच आमी आतां जस्टिलें पळोवया. आनी ह्या 12 जाणां विशयांत आमी आयकूंचें जाल्यार जेजून केलें हर एक असर्यांत ताणें पळयल्यांत, हर एक ओपरींनी तो उलयतना तांचे सांगत ते आसले, देवसार दवडयतना ते आसले, पिडा शिडा गूण करतना ते आसले. आनी इतले ते जेजू सांगता आसल्यार तांच्या मोतींत कांयच उरनातलें. आनी आमी अकरेक पळोवचें जाल्यार पेद्रू जेजू लागीं सांगता, हांव कोणी नेगार केल्यार सुमी हांव तुका नेगार करचो ना म्हूण सांगता. पूण उपरांत तस्सो पेद्रू जेजूक 3 फावटी नेगार करता. आनी आनी एकलो जेजूक विकून तो सोडटा पयशांक, त्या विशयांत आमी आयकलां. आनी आनी एकलो पवित्र पुस्तक सांगता आपणाच्या आंग वस्तूर सुसोवन तसोच तूं दवता म्हूण. आतां हें शिसांतय जाल्यार कित्याक जालें? अशें कित्याक जाता? हाका सगळ्याक जाप पवित्र पुस्तकांतच आसा. लुकास एवंजेल अध्याय 26 आनी वळ 45 to 46. लूक चॅप्टर 24 वर्सेस 45 to 46. आतां थंय जेजू कितें सांगता म्हळ्यार, आनी ताणें पवित्र पुस्तक तांचे मोतीक समजा सारको तांकां उजवाड दिलो म्हणटा. आनी परतेन हांव रिपीट करता, उपरांत पवित्र पुस्तक तांकां समजा सारको ताणें तांच्या मोतीक उजवाड दिलो म्हूण सांगता. आनी असो उजवाड आमकां मेळो नातल्या वरवीं आमी कितलेय पटी देवाचें उतर वाचल्यार, कितलेय पटी देवाचें उतर आयकल्यार हांगा तावन भायर येताना आमचें थंय ना. जेजूच्या शिसांतय हेंच घडतलें. आमी सगळीं चिंता आतां तेच पेद्रून उपरांत धमदूतांच्या कृत्य पुस्तकांत आमी वाचल्यार एकच दिसा तो इतली शिकवण दिता की त्या दिसा 3000 अनबवडते आसले, बवडताक ते वेंग मारूंक पावतात. आनी आमी चिंता वय पवित्रत्व आयलो सारकें 100%, कितें आमी लास्ट हप्त्यान आमी आयकलां पवित्रत्व नातल्यार आमकां कांय करूंक जायना, पवित्रत्व आयल्या वेळार आमकां बळ मेळटलें म्हूण सांगता देवाचें उतर. पूण ह्यो पवित्रत्व मेळच्या पयलें तांकां सुवार्थ समजाचें. आनी ही सुवार्थ समजूंचे खातीरच जेजू क्रिस्त कालें करता म्हळ्यार तातूंत 45-46 आमी वाचता जाल्यार थंय सांगता पवित्र पुस्तक तांच्या मोतीक समजा सारकें
ताणें तांकां उजवाड दिलो म्हूण सांगता देवाचें उतर. आनी ताज्या की पयलें 44 आमी वाचता जाल्यार थंयसर जेजू सांगता हर एका प्रवादेच्या पुस्तकांनी किर्तनांनी ह्या हर एकल्यांनी कितें म्हजे विशयान सांगलां तें तशेंच घडा जाय म्हणून तो तांच्या उगडासा काडटा आनी उपरांत तांच्या मोतीक तो पवित्र पुस्तक समजा सारकें उजवाड दिता. आनी उपरांत तो तांकां सांगता वय ह्यो बोगसण्याचो संदेश आनी सगळ्यांक पाताक बदलून जिणी बदलापाचो संदेश सगळ्या जेरुजालेमांतान पयलें सुरू जावन उपरांत सगळ्या संवसारांत ह्यो प्रसार करूंक जाय. आनी हाका तुमीच साक्षी जावन आसात. कित्याक म्हळ्यार जर देवाचें उतर जेजू क्रिस्त सांगता आसलें ताच्या शिसांक खुद्द समजूंक नातलें जालें जाल्यार या तें तांकां समजूंक जाय आसलो उजवाड तांच्या मोतीक मेळा नातलो जालो जाल्यार सगळ्या जेरुजालेमांतान धर्न ह्या सगळ्या संवसारार कोणायकी इस्वर्त परगट जातिना देखून पयलें जेजू तांकां दिश्टीक पडटना हें उतर तांकां समज सारकें तांच्या मोतीक उजवाड दिता. आतां आमकांय तशेंच ह्यो सुवार्थेचो उजवाड आमी पळय सारकें जेजून आमच्या मोतीक कालें केला उजवाड दिला. आमी आयकता कोरिंथकारांक बरयलें 2 पत्र अध्याय 4 वळ 4 तातूंत अशें सांगता ह्या सुवार्थेचो उजवाड आमी पळयनाये म्हणून संवसाराच्या अधिपतीन आमच्या मोतीक कुरड्यो केल्यात म्हणून सांगता देवाचें उतर. आतां आमी आयकलां देव म्हळ्यार उजवाड. आमच्या आनी बापा मदलो मध्यस्थ जावन आसा जेजू क्रिस्त आनी यस्सू उजवाड म्हणलो बाप आमी पळोवंक नुजो म्हणल्या हातूं संवसाराच्या अधिपतीन आमच्या मोतीक कितें केल्यात कुरड्यो केल्यात आनी त्यो काळोखाच्या अधीन केल्यात. आनी आमी हांगातून कितलेंय देवाचें उतर दिवं येता आमी जावन खुद्द कितलेंय उतर वाशी येता पूण जेजू क्रिस्तान तो उजवाड आमच्या मोतीक दिल्ल्या शिवाय कोणाय की तो उजवाड मेळना. कित्याक देवाचें उतरच सांगता आपयलां सबारांक पूण विंचून काडलां थोड्यांकच म्हणून. त्या देखून सुमार जाणां आमी पळयता रितीर रेतीर करतात पूण संवसाराक वचून आमी तेंच करता तेंच आदारता. कित्याक तांकां तो उतराचो उजवाड तांकां आनीक मेळ्ळो ना. तो उजवाड म्हणलेलो देव तांकां आनीक पळोवंक मेळ्ळो ना. देखून संवसारांत आसतना एक रीत हांगा येतना अनेक रीत जाल्यार मागीर तित्त आमी करण्यो आमी आदारूंक सुरू करता. आतां आमकां ह्यो उजवाड मेळ्ळा जाल्यार देवाचें उतर सांगता सर्गाक वयची वाट अशीर तुमकां ती मेळ्ळ्या आनी तातूंत भितर सरूंक हर प्रयत्न करा म्हूण जेजू सांगता. कित्याक आमकां ह्या सुवार्थेचो उजवाड पळय सारकें जेजून कितें केलां आमच्या मोतीक उजवाड दिला. आतां ह्योसू उजवाड जेजून आपल्या शिसांक दिलो आनी जेजू तें तांकां ताकीद दिता आनी सांगता आतां तुमकां सुवार्थेचो उजवाड मेळ्ळा मात्र तुमी जेरुजलेम सोडून भायर वचनाये म्हूण तांकां ताकीद दिता. आमचें तें कितें जाता आमी एक वस्त रेतीर करता या आमी एक रेतीर आयकता थोड्यांक पयल्या वस्ती रेतीन तो उजवाड मेळोंक की पुरो. आतां उजवाड मेळ्ळ्या तक्षण सगळें न्ही कित्याक आनीक पवित्रत्म हांगासर येवंक ना आनी आमकांय जाल्यार पवित्रत्म देवून येवंक ना. देखून जेजू हांगा सांगता हो पवित्रत्म हे सर तुमी जेरुजलेम सोडून भायर वचनाकात म्हूण सांगता. पूण आमकां कितें जाता थोड्या जाणांक आतां एक देवाचें उतर समजूंक सुरू जालें आमी कालें करता हांवें उतर दिजें हांवें ते पिडेस्तांच्या माथ्यार हात धरून मागूंक वेचें जावंक पुरो या पिडा गूण करूंक वेचें जावंक पुरो या असली संगती आमकां कालें करता उर्बा आमकां चड जाता. पूण जेजू सांगता ना तशें तुमी करिनाकात कित्याक तुमकां उजवाड मेळ्ळा पूण तुमी आनीक राखून रावा म्हणून जेजू तांकां सांगता. आनी तातूंत लुकाचो वांजेल अध्याय 24 वळ 53 आमी वाचता जाल्यार तातूंत तातूंत कालें जाता जेजू तांकां बेथानिया पर्यंत आपोवन व्हरता आनी थंयसर तो सर्गाक सोडून वता. आनी अशें ते कालें करता जेरुजलेमाक परत्यान जेजूची स्तुती करीत पाटी येतात आनी 53 सांगता ते दिसान दीस देवळाक वचून देवाची स्तुती करीत आसले म्हूण सांगता. हें आमच्या भितरली आमी कितलीं जाणां करता. आमकां एक सुवार्थेचो उजवाड मेळ्ळो आमी सगळें आमकां समजता सगळें आमकां जाता म्हणचें आमचे टॅलंट्स दाखोवंक वेचें कितलेशे फावटी आमी आयकलां मल्टी टॅलंट्स म्हणून तें करूंक वेचें हें करूं करबा त्या सेवेक ह्या सेवेक म्हणून. आनी हांगासर तें देवाचें उतर कालें म्हणटा ते दिसान दीस देवळाक वचून देवाची स्तुती करीत आसले म्हणटा. आनी ताज्या उपरांत आमी वाचता ॲक्सांत आमी पळोवचें जाल्यार पवित्रत्म तांचे थंय देंवोन येता आनी हर एकल्यांकी तांच्या थंय वचून उज्याच्या जिबे रुपार तो रावता आनी हर एकल्यांकी वाचा सकत मेळटा. कित्याक म्हळ्यार आमी वाचता कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 12 4 ते 11 पर्यंत आमी वाचचें जाल्यार थंय विविध देण्या विशयांत बरयलां. विविध देणी पवित्रत्म येताना आमी कशें जशें दुसऱ्याच्या घरा वेता ते जाल्यार आमी खाली हातान वचना तशेंच पवित्रत्म आमचे थंय येताना तो खाली हातांत येना. त्या देखून काले
काले जाता म्हळ्यार पवित्रत्व आमचे थंय येताना देणी आमकां हाडून येता. आतां आमकां पयलें मेळ्ळा सुवार्थेचो उजवाड, आनी ह्यो सुवार्थेचो उजवाड मेळ्ळ्या उपरांत ती 2 संगत्यो हांगा जावचे चान्सीस आसता. कितें म्हळ्यार आतां थोड्यांक कशें म्हळ्यार सुवार्थेचो उजवाड मेळटाना पवित्रत्व येजे जाल्यार जॉन 14:15 जुवांचो शुभ वर्तमान अध्याय 14 वळ 15 अशें सांगता, तुमी म्हजो मोग करशात जाल्यार तुमी म्हजे उपादेश पाळटल्यात. तेन्ना हांव बापा लागीं मागतलो आनी बाप तुमकां एक मजतदार पटयतलो आनी हो तुमचे सांगता सदां काळ रावतलो म्हूण. आनी हें देवाचें उतर आमी पाळिजे जाल्यार ती सुवार्ता आमचे थंय रावुल्ली जावंक जाय. आनी ते दळा मात्र आमी कितें फळ दिवंक शकता, नातल्यार आमी फळ दिवंक शकना. आनी अशें थोडीं फळ दितात 30 वांट्यान, थोडीं फळ दितात 60 वांट्यान, आनी थोडीं फळ दितात 100 वांट्यान. हिंच घडटा देवाच्या भुरग्यां थंय. आनी थोडीं ह्यो सुवार्थेचो उजवाड मेळ्ळ्या उपरांत ती कालें करतात संवसार प्रकार. हांवें तशें केल्यार कालें जाता म्हळ्यार हंकार, हांवें केल्यार कांय जायना, देवाचें उतर रिंगी 2000 वर्सां पयलें दिल्लें, आतां कांय जावचें ना तशें, कोण हरयेकी पळयता, कोण हरयेकी पाळटा म्हणून आमी अशें जियेता. आनी तांकांय पावलू एक उतर सांगता, हेब्रेवांक बरोवन अध्याय 10 वळ 26 हिब्रूज चॅप्टर 10:26 सताचो उजवाड तुमकां मेळ्ळ्या उपरांत परत परत आमी पाताक करता जाल्यार आमच्या पातकाक आनी एक बलिदान आमकां भेटूंक खंयचेंय तयार ना, बागर देवाच्या कठीण जडतेची आनी क्रोध मात्र आमकां तयार आसा म्हूण तें सांगता. त्या देखून देवाचो हो सुवार्थेचो उजवाड आमी पळयल्या उपरांत आमी थोडे आमी चित्त खुशी करता, कान खुशी म्हणटात. म्हाका कितें जाय तें करचें, म्हाका कितें जाय तें पळोवचें. आमी एक पटी वस्ती रेतेर करता, दुसरे पटी वस्ती रेतेर करता. कितलेशे जाणांनी सांगलें आमी आयकलां, हांव परत संवसाराक गेलो, परत हांवें करना म्हणलें हांवें केलें, पळयना म्हणलें हांवें पळयलें, अशें आमी सुमार आयकल्लें आसा. हो सुवार्थेचो उजवाड मेळ्ळे उपरांत जर आमी कितें करता तें आमकां पाताक म्हणून समजले उपरांत जर आमी करता जाल्यार आमकां कठीण देवाच्या क्रोधाची शिवाय दुसरे खंयच्याची आमकां दुसरें ऑप्शनूच ना म्हणून आमकां पावलो ताच्या पत्रान सांगता. वय आमी संपूर्ण म्हूण कोणी ना, आमी सगळीं चुकोवन पडटा, एक ना एक रितीन आमी चुकोवन पडटा. आनी पातकी म्हणून जेजू लागीं तिदवोन घेतना आनी वळखताना जेजू आमकां बोगसाणें दिता. पूण तशें म्हूण हांवें केल्यार कांय जायना, म्हज्या स्वंत कुशेन आनी हंकारान हांव येता जाल्यार ह्या सतचो उजवाड मेळ्ळ्या उपरांत हांव तें परत पाताक करता जाल्यार परत त्या पातका खातीर बलिदान म्हूण भेटोवंक कितेंच ना म्हणून पावलो सांगता हांगा. आतां सुवार्थेचो उजवाड मेळ्ळो, हाजे उपरांत कितें जेजून सांगलां वाट राखून रावा आनी तो पवित्रत्व तुमकां त्या दिसाक येतलो म्हूण. आनी आमी लास्ट हप्त्यांत आयकलां 50 दीस ते राखून रावतात आनी मागणें करतात. हें पेशन्स आमचें तें आसा जे, ही सोसणीकाय आमचें तें आसा जे राखून रावच्याक पवित्रत्म्याच्या येण्या खातीर आमी सगळ्यांनी दीस रात मागं जाय. कित्याक भुरगें आपल्या बापाय लागीं मागीत जाल्यार खंयचोय बापूय तांती मागतना इच्छू दिना या मासली मागतना जीव दाळ दिना. आनी आमी जर कोटे आसून बापा लागीं संवसारी बापाय आमकां इतलें बरें करून दिवंक शकता जाल्यार सर्गीचो बापाय आमकां कितलें चड मापान दिना जायत म्हणटा देवाचें उतर. आनी अशें आतां पवित्रत्म्याचें येणें, आनी पवित्रत्म्याचें येणें जाताना आमी जेजूच्या शिसा विशयान आयकता जाल्यार 12 जाणां म्हळ्यार ते 12 जाणां आसले आनी 12 जाणांकी जिबेच्या उजार रुपार पवित्रत्व येवन तांचे थंय देंवता आनी ते सगळे देवाच्या सक्तेंत परतात. आनी विविध भासांनी विविध देणयांनी ते विविध देणी तांची ती भायर येता. जावंक पुरो तांकां ऑलरावंडर जेजून तो केलां. आनी अशें ते पिडा गुण करूंक शकले, सैतान दवडूंक शकले, या अन्य भासांनी उलोवंक शकले आनी सुवार्ता परगट करूंक ते शकले. आतां तेंच आमचे थंय घडटाना निजाय की हांगा पवित्रत्व येताना आमचे थंय कितें देणी आसात तें पारखून पळोवचें म्हाका कळीत आसा. जे आतां तो करता म्हूण हांवेंय करूंक वचें, तें उतर दिता म्हूण हांवेंय दिवंक वचें, या पिडा गुण करूंक वचें, कोणाच्या माथ्यार हात धरूंक मागोंक वचें, हें केल्यार जायत गी जायना. कित्याक म्हळ्यार पवित्रत्व तांच्या तांकी तेकीद तांकां 3 देणी वांटून दिता. आनी सगळ्यां पैकी एका देण्या विशयांत हांव फाल्यांच्या दिसा उलोवंक खुशी व्हरता. सगळ्यांक आमकां येस सुवार्थेचो उजवाड आज पळोवंक जेजू क्रिस्तान फावो केलां जाल्यार हें जेजूचें वर्तें देणें आमकां मेळ्ळेलें जावन आसा. आनी येस उजवाडान जेजू क्रिस्त सदांच आमकां चलोवन उजवाड म्हणल्यार बापा सांगता सदांच आमकां एक करूं म्हूण मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नवे.